सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार। आज म्हाका खरें म्हणल्यार सांगपाक इतलो अभिमान आनी गर्व जाता। एक आमचो आजीचो MLA जो सानाद्रेचो जो आज गोंयचे प्रश्न आपल्या गोष्टीचो न्ही तर आख्खे गोंयचे प्रश्न घेवन एक आमदार हांगासर न्हिदलो। खरें म्हणल्यार ह्या सरकाराक गोंयच्या दी जे एक इतले ऑपोजिशन लिडर आसतना एक आमदार गोंयच्या प्रश्नाचेर लढटा म्हणल्यार खरें म्हणल्यार आमदार दिसपा जाय आशिल्लें। आनी हांव जे आमच्या गोंयच्या जनतेक सांगूंक सोदता, आज हो बीजेपी सरकार घोषणा करता स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून, पण हे आमचे दिल्लीकार स्वयंपूर्ण गोंय करताले हे अशें आमकां हांगा फुटपाक न्हिदोन विचार करा तुम्ही। जर हे स्वयंपूर्ण गोंय जर आमी करतले जाल्यार हो RGPचो सरकार जर तुम्ही निवडून दिलो तरच आमचे स्वयंपूर्ण गोंय जातले, नाल्यार ह्या गोंयचो सत्यानाश करतलो। आणि याचो विचार करून येणाऱ्या 27 तुम्ही RGP 40 गोष्टी निवडून दिवपा जाय तर ते गोंय स्वतंत्र जाता। जाल्यार आमचो सत्यानाश हो टल्लेराचो इतले सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा। सो आम्ही शिरोडेच्यान मुद्दाम आयिल्ले, हांव आरतीचो मेंबर एक हांव नीज गोंयकार। सो आमी मुद्दाम जो आमचो आमदार गोंयकाराचो आवाज, गोंयकाराचो विश्वास, जे आमदारान गोंयचे प्रत्येक इश्यू असेंब्ली मांडटा आनी तशेंच जे आयज प्रोटेस्ट, जे 3 दीस प्रोटेस्ट चालू आशिल्लो दीस रात, ताका न्याय जाय आशिल्लो। तो न्याय तेजे जे बांबोळी गांवां तेजी मतदारसंघात जे डिस्ट्रक्शन मेगा प्रोजेक्ट येतालो तेजे खंय तरी ते स्टॉप ऑर्डर नोटीस जाय आशिल्ली। जाल्यार आयज आमी पळयलें, जेन्ना आमी तांकां सांगलें गव्हर्मेंटाक सांगलें की इमिडिएटली हेजे एक्शन घेया म्हणून, पूण हेजे कोणें एक्शन घेवना म्हणून आयज अशें स्टेप घेवपाक पडलें। आनी हे स्टेप घेवन आयज आमकां विक्ट्री मेळ्ळी आसा, आमकां जैत मेळ्ळें आसा। सो आमच्या आमदारा वांगडा आमी सदांच आसतले। आनी लोकांक एक मेसेज दिवपाक सोदता प्रत्येक गोंयकाराक, आयज ज्यो दिल्ली हायकमांड पार्टी ज्यो गोंयां आसा त्यो गोंय हे प्रत्येक डिसिजन जे गोंयां घेता ते हायकमांड करून घेता, पूण आयज गोंयची पाड पडलेली आसा। तुमकां एक्झाम्पल दिता, केरला, तामिळनाडू तेंची लोकल पार्टी आसा। गोंय तर इंडिया मॅपाचेर बारीकशें आसा, पूण त्यो ज्यो स्टेट आसा तामिळनाडू जावं बाकीच्यो केरला, ते व्हडली स्टेट, पूण तेंची लोकल पार्टी आसा। दिल्ली हायकमांड पार्टी ना म्हणून आयज तेंची स्टेट प्रोटेक्ट आसा। जर आमकां हे उरलेलें गोंय जर प्रोटेक्ट करपा जाय जाल्यार प्रत्येक गोंयकारा कडेन उलो मारता 2027 आमकां रिजनल पार्टी जी RGP गोंयची प्रत्येक मुद्द्याचेर झगडटा, इश्यू घेता, तांकां निवडून हाडून आमकां असेंब्ली पावोवपा पडटलें, तेन्नाच आमकां हे गोंया लोकांक कायदे करपाक मेळटलें। आनी हे जर दिल्ली पार्टी जर लोकांक फोटोन निवडून परत गोंया आयले जाल्यार उरलेलें तें गोंय बस आसलें काबार जातलें। सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता विचार करा आनी 2027 प्रत्येकानी विचार करून आमी मत करुया हें सांगून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमच्या वांगडा शिरोडेच्या बाकीचे आयिल्ले आसात, तेय आपले विचार मांडटले।